बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. आज साबाताचो दीस, आयताराचो दीस, समियाचो दीस. नाताला फेस्ताक बरी तयाराय ह्या आदवेंच्या काळार आमी करना आसा. विविध त्या पासती आमी मागया. आज जो कोण जनन दिवस आचरसून आसा तांचे सांगता आमी संतोश पावता. 54th बर्थडे विल्सन पेरेरा कुलशेकर, रोशन लोबो, चार्ल्स कास्तेलिनो उडपी. तशेंच काजाराचो वार्षिक दीस आचरसून आसात. डेस्विल आनी प्रिमा तांडीर बावी. तुमकां देवाची विस्नार आशिर्वादां मागता आनी तुमच्या सर गरजांनी देव तुमकां पावोवन दी म्हणून तुमच्या त्या सांग खातीर मागता. देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता, तांच्या जिवितांत वर्ती अजापां विजमिता आनी देवाची विस्नार कृपा दैवीक रेत्र मंदिराद्वारे अनुभव केली. ग्लाडीस लोबो निर्मार्गा, क्लॅरेन्स आनी क्लेरिसा क्रास्टा पुत्तूरू, मेरियल मिशेल डिसोजा नेजार, सुनील डिसोजा कोल्लांगणा, लीना डिसोजा आग्रार, वर्जिनिया सिक्वेरा निडोडी, केविन सिक्वेरा निडोडी. जायतीं आशिर्वादां फावो जाल्ल्या पासत देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. डॅग्नी फर्नांडीस बेकारनाकाटे, विन्स्टन आनी शॉन सिक्वेरा सर्जरी बऱ्या तरान जाल्या आनी आतां दोंबराकांटी बरे जावन येतात. देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. फिलोमिना साल्डाना कारकड, गाद्यांत बरें बेळें जालां आनी तशेंच फुलां झाडांनी बरीं फुलां जाल्यांत. माडयेर बरीं पोपळां जावन आर्थीक अडचणी पयसरल्या. देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप. जागेचे समस्ये इत्यार्थ जाल्यात. जागो अन्यायान भितर गेल्लो पाटी मेळ्ळा. देवाक जावं अर्घ आनी होकलाप. जागो विकूंक एक बरो एक ग्रायक जाय आसलो मागल्लें, देवान फोव केला. जागो विकून गेला. आर्थीक अडचणी पयसरल्या. परगांव वचून साध्य जालां. कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळ्ळां. भुरग्यांचे देणे मेळ्ळां. बरी सैरीक जाल्या आनी काजाराची सगळी तयारी आतां ह्या दिसांनी जावन आसा. पयशांची अडचणी आसली, देवान पयस केली. सुरक्षीत तरान इंग्लंडांत कुटुंबा समेत गांवाक येवंक साध्य जालें. पोडपीड आयिल्ली, मागल्लें दैवीक रेत्र मंदिराद्वारे मेळ्ळां आनी पिडेस्त बरो जाला. देखून देवाक अर्घ आनी होकलाप दिता. तांचे सांगता आमी अर्घ आनी होकलाप दिवया. अर्घ आनी होकलाप तुका सोम्या जेजू. आतां आमी विविध त्या सवां पासत आमी माग्यां गरजां पासत मागोवंक आमकां उलो दिला. तांचे घराचें काम बेगीनच बऱ्या तरान अखेर जावन घराच्या उक्तावणाचें कार्य बऱ्या तरान जावच्या पासत किडनी फेलियर जावन डायलिसीस चलून आसा. टायटस म्हणल्या एका भावाक आनी तशेंच नॉर्बर्ट मोनीस म्हणल्या एका भावाक. तांणी बरें जावच्या खातीर एक भयणीकी डायलिसीस चलून आसा, ताणें बरें जावच्या खातीर आस्पत्रेंत आसल्या पिडेस्तान बरें जावच्या खातीर बाणतेर जावचो आसा. बऱ्या तरा बाळतेर जावच्या खातीर गर्भांतल्या बाळशाक डाक्टरांनी गर्भपात करीचें म्हण सांगलां, काडीचें म्हण सांगलां. गर्भांतल्या बाळशाक आनी आवयक देवान बरें करून सांबाळीचें. घराच्या कामाक पयशांची अडचणी आसा ती सगळी पयसरच्या खातीर. आनी घर बांदूंक परमिशन विचारलें गव्हर्मेंटांतल्यान तें मेळों ना. वेळार तें परमिशन मेळच्या पासत कामाच्या जाग्यार प्रमोशन मेळच्या खातीर घरांत आसले समस्ये वय एक सून आवयक जायते सासूमांयक कश्ट दिता. त्या सुनेची मौत उसवाडच्या पासत 4 जाणांनी सोरो सोडच्या खातीर मागोवंक आमकां उलो दिला. वायट सवयांक वळख जाल्ल्या वायट सवय सोडच्या पासत आज OET एग्जाम 4 जाणां बरयतात. तांच्या एग्जामांत तांणी बरें करून बरोवंक जाणवाय बुदवंतकाय उडासाची सगत दिवन देवान बरीशेंद बरें मार्क्स काडून फारीच आमचें बरें हांच्या खातीर मागोवंक उलो दिला. हे सर त्या सवां दैवीक रेत्र मंदिराच्या विनवण्याच्या बॉक्सान घाली. सर त्या सवां देवा म्हाका दोन आमी भावार्थान आनी पातयणेन मागया. आयक आमचें प्रार्थन येसोम्या. आतां आमी मरण पावल्या सर आमच्या मालगाड्या पासत मागया. कुटुंबांतल्या सर मालगाड्याचो उडास करता. विल्मा मेंडोन्सा गंगोळ्ळी. देवादीन वालेरियन पिंटो कारकळा. देवादीन जवाहर नाझरेत मँगलोर. विलियम डी अल्मेडा मुल्की. ॲग्नेल आनी मेरी आल्फोन्सो मुल्की. कुटुंबांतल्या मालगाड्याचो उडास करता. विल्मा आनी विनीता आल्फोन्सो. विक्टर आनी बेनेडिक्टा आल्फोन्सो मुल्की. पुलकत्यांतल्या आत्म्याचो उडास करता. लीना आल्फोन्सो मुल्की. कुटुंबांतल्या मालगाड्याचो उडास करता. लीना आल्फोन्सो मुल्की. देवादीन युनिस डिसोजा नाक्रे. 50th डेथ एनिवर्सरी सिल्वेस्टर डिसोजा ताकोडे. मान्स मायन मास. पॉल विल्फ्रेड सरावो किन्नीगोळी. देवादीन सिप्रियन
Krasta Mulki, Mary Krasta Mulki, Herald Krasta Mulki, Father Walter Krasta Mulki, Sylvester D'Souza Takode 50th death anniversary, Elvis Pascal and Elisa Montero Udyavara Udupi, Herlin Fernandez Mangalore, Stani Dimello Udupi, Christine D'Souza Pilar Road. Sasna Savishev Ditanga Yesomia Nirandar Prakasancher Fankoti Samadanen Vishev Geondi Amen. Sarlila Sames Bortan Jatme Devacha Kakutin Samadanen Vishev Geondi Amen. Servoyami somyatai volasuya Achetai santos pavya Ullasachi gita gavya Servoyami somyatai volasuya Achetai santos pavya Ullasachi gita gavya Bapaचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन. आमच्या सुम्यान जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसू. ख्रिस्तदय मुगाळ भावनो आणि बहिणीनो आम्ही ख्रिस्तियनाच्या काळार आसाव. प्रत्येक दरान तिसरो आयतार तिसरो हप्तो आमकां बरो संदेश दिता. आज आमी थंय पटयल्ल्या वाती पैकी पिंक कलर आनी हांवें ती मुस्तायकी घाल्ली आसा आज. आनी असो विशय कितें गी म्हळ्यार आज ती कॅन्डल थंय आसलेल्या वाती पैकी विंगड जावन आसा. आनी बरो संदेश सुमयाच्या वाचपान मुखल्या हप्त्यांत आमकां दिता. सुमया थंय आमी संतोश पावूंक जाय. फिलिपिकरांचें पत्रावस्वर 4:34 म्हणटा सांत पावल बरयता सुमया थंय सदांच खुशाल रावा. परत्यान हांव सांगता संतोश पावा. आनी सुमी ताच्या येण्या वरवीं आमकां संतोश दिता. आनी हो संतोश आमचे थंय आसा तर तो आमी हेरांक वांटूंक आमकां तो आपयता. आनी वांटूंक मात्र न्ही आमी सुमयाक एक साक्ष तो आमकां करता. स्नान जाता सो हांव एक साक्ष जाता. आज तूं आनी हांव सुमया थंय आसा. सुमयाचें येणें आमचे थंय जाता. आमकां देव संतोश प्रीत करता आनी तो संतोश हेरांक दिवंक आनी ताका साक्ष जावं तसो आमकां फावो करता. मुगाळ बाबा आनी भयणी एक घडी भर आमच्या दोळ्या आमी धांप्या सगळां आमी हो संदेश आज सुमयान दिवचो. संतोश प्रीत आनी आमकां करचें आमी ती कृपा मागया. ह्या बलिदानांत सुमयाचें न्हय संतोशाचें आमकां जावं सुडवणेचें जावं. आज ती कृपा आमी मागोवन घेतना सुमयातान जोडतना म्हणल्यार आमच्या जिवितांत आमी सुमयाक साक्ष जावन हांव संतोशाक जायत्यो अडखळी आमकां आयल्यो. सुमयातान आमी पयस गेल्या तशें मोगातान पयस गेल्या आनी आमी हेरांकय संतोश दिवना. ह्या खातीर आमची बातकां आमी वळखुया. सुमया लागचें एकामेका लागचें बक्षणे आमी मागया. सगळां आमी सांगता म्हणया हांव पातकी सर पददार देवा आनी तुमकां भाव भयणीनो मुसगुने हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडांत सारून वायट आदरून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हडलो अपराध. ह्या बसोत बगेन सुद्दां संकवाल मरी सगळ्या देवतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनात करात म्हूण प्रार्थून मागता. सर पदवीदार देव आमची काकूळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोमिया काकूळट सोमिया काकूळट Krista kakutka Krista kakutka Somia kakutka
सोमिया काकुतकर प्रार्थुया आमची गरजो सुम्या मुखार आमी दवरया ह्या घडये. देवा आमच्या मोगाळ बापा, आमी तुझी भुरगीं सुम्या जेजूच्या जल्माच्या परबेक काळजाच्या उमाळ्यांनी अत्रेगून रावता. येदो व्हरतो सोडवंदार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान संभ्रमूंक आमकां सुमेस्तान फावो कर म्हूण आमी विश्वासान मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेसू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे स्वयं पवित्रत्मेच्या एकपणांत जियेता आनी रासवड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इसैया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतले वचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा, कित्याक ताणें म्हाका अभिशेक केला. दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक, पापसल्ल्या काळजाच्यांक बरी करूंक, कैद्यांक सुटका आनी बंदेंत आसलेल्यांक मुक्ती परगट करूंक आनी सर्वेस्पराचे कुरपेचे वरास परगट करूंक. हांव सर्वेस्परातय संतोसतलो, म्हजो आत्मो म्हज्या देवातय संतोसतलो, कित्याक मुकुटान निटिलेल्या एका नवऱ्या परी आनी बंगारान श्रृंगारयलेले एके होकले परी ताणें म्हाका तारणाच्या वस्त्रांनी न्हेसयली आनी प्रामाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायली. जशी भुंय जडां उत्पन्न करता आनी बागेन बियां किर्लोवन वयर सरतात, तशी सर्वेस्पर सगळ्या राष्ट्रां मुखार प्रामाणीकपण आनी वांकडणी वयर सराशी करतलो. देवाचे उतर हे. देवाचे वडकार. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोसता. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोसता. म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवी गाता. म्हजो आत्मो म्हज्या देवा तारकातय संतोशान उडता. कित्याक आपले किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दयाळ दिश्ट घाली. देखून या फुडां सर संतती म्हाका सदैव म्हूण पासारतेलो. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोसता. सक्तेवंतां म्हजे पासत विचित कामां केल्या. भाग्यवान जावं ताचें नांव. दाखयता तो काकूट आपणाक भियेतेल्यांचे. संतता संतते पर्यंत. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोसता. भुकेल्यांक ताणें बऱ्या वस्तूंनी भरल्या आनी क्रेस्तांक रित्या हातांनी पाटी धाडल्या. इस्रायेला आपल्या साकराक तो आदार दिवन आयलो. बिरमोतीचो काकुळतीचो उगडास करून आयलो. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोसता. म्हजो आत्मो म्हज्या देवात संतोसता. सांत पावलून
तेसलोनिकेकारांक बरयल्ल्या पयल्या पत्रांतलें वचप. भावा भयणीनो, सदांच कुशाली जाया, खळा नासतना मागा, सर गडितांनी देवाक अर्गां दिया. क्रिस्ता जेजूच्या एकवट आसल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय. पवित्र आत्म्याचे वाटेर अडकळ घालिनाकात. प्रावादीक उतरांची बेपरवा करिनाकात. त्या सगळ्यांची परिक्षा करून जाते कितें बरें म्हूण दिसता तें सांबाळ धरा. खंयच्याय तरेचें वायट जावं तें पयस करा. समाधान दिता तो देव तुमकां सर वाटांनी पवित्र करूं. सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याच्या वेळार तुमी सगळेच प्राण, आत्म आनी कूड निर्दोशी सांबाळलेलें आसूं. जाणें तुमकां आपोवणें दिलां तो सदांच विश्वासी. तशें आसता येतो करतलोच. देवाचें उतर हें. देवाचे वळखकार. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्परा प्रेरक आत्मो मुझे रासा, दुर्बळ्यांक बरी खबर परगटू ताणे म्हाका धाडला. हालेलुया, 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 हालेलुया. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे असो. तुमचे सोवे असो. सांसवां प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका येसुम्या. देवान धाडिल्लो एक मनीस आसलो. ताचें नांव जुआंव. हो मनीस साक्ष दिवंक आयलो. आपणा मरिफात सोमेस्तांनी सतमंचाक उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हणून तो आयलो. उजवाड तो न्हय आसलो. उजवाडा विशांत साक्ष दिवंक म्हूण मात्र तो आयलो. कोण तूं म्हणून विचारूंक जुदेवांनी जेरुसलेमांतावन याजकांक आनी लेवितांक धाडिल्ल्या वेळार जुआवन दिल्ली साक्ष ही, हांव क्रिस्त न्हय म्हूण ताणें कितेंच लिपयनासतना सत आसा तशें स्पश्ट सांगलें. तूं कोण तर? एलिया म्हूण ताणें ताका सवाल केले. न्हय म्हणालो तो. ताणें परत्यान विचारलें, तूं एक प्रवादी? ताणें जाप दिली, हांव न्हय. ते म्हणाले, तर तूं कोण म्हूण आमकां सांग. आमकां धाडलेल्यांक आमी पाटी जाप व्हरूंक आसा. तुजे विशांत तूं कितें म्हणटाय? जुआवन तांकां इजाया प्रवाद्याच्या उतरांनी जाप दिली. सोम्याची वाट नीट करा म्हूण अरण्यांत बोब मारतेल्याचो थाळो हांव. धाडलेल्या मदें थोडे फरिसेवाच्या पंगडांतले आसले. तांणी जुआंवक अशें सवाल केले, तूं क्रिस्त न्हय, एलियाय न्हय, प्रवादी न्हय म्हणटाय. कशें तर तूं स्नान दिताय? जुआवन तांकां जाप दिली, हांव स्नान दितां उदकान. पूण तुमचे मदें आसा एकलो जाका तुमी वळखनात, तो म्हजे उपरांत येता. तरी पूण ताच्या वानांचे कट सुटोवंक सयत हांव योग्य न्हय. हे बेथानियांत योर्दानचे पेलेतडीर जुआंव स्नान दिवन आसले कडेन घडलें. देवाचे उतर हे. वाकणी तुका क्रिस्ता. परत आस मुगल्या हप्त्यान
आमकां दिवचो तो संतोष तो ती सोडवून आनी आमकां मेळचो संदेश तोच सुमया थंय आमी संतोष पावा जाय आनी त्या संतोष आमी जोडल्या उपरांत तो हेरां सवय वांटी जाय आनी देव ह्या खातीर आमकां कृपा दिता आनी तो वांटूंकी करपा आनी ताका एक साक्ष जावन जियोंक आमकां फावो करता आमकां समय सांग संतोष जाय गी तुमकां नाका गे आमच्या जिवितांत संतोष जाय आमच्या कुटुंबांत जाय आमच्या संबंधांत जाय ह्या संवसारांत जाय देखून आमी न्ही मागणी करता वा रितीरे घेता संतोष जायचे म्हूण पेसारता त्या खातीर कितें म्हणी खरी जाय म्हणून आमी करता मस्तू संगती करता पूण खरो संतोष आमकां खंय मेळटा सुवांजेला वस्वर 15 ओळ जॉन चॅप्टर 15:11 शिशू म्हणटा हांव खरी दाखवाल तुमी फांटे मुचे थंय तुमी आसल्यार उपरांत 11 वळींत जेजू अशें म्हणटा कितें म्हणटा संतोष तुमचे ते आसोन मुसो संतोष तुमचे थंय आसोन तुमचो संतोष भरपूर जावचे खातीर ह्यो संगती तुमचे लागीं ह्यो संगती हांव तुमचे लागीं उलयला म्हजो संतोष तुमचे सवय आसा जंय तुमचो संतोष भरपूर जाय जंय देखून हांव ह्यो संगती उलयला म्हणटा आनी जेजू आमी फिलिपिकारांचें पत्र वस्वर 4:34 आयच्या प्रवेश गीतांत आसलें हांवें आयकलें पदरापान आज प्रेज आनी वर्शीप करतनाय हें उतर वापरलें आस आनी साम पावलान फिलिपिकारांचें पत्र बरयल्लें जैलांत तो जैलांत आसलो तें पत्र संतोशाचें म्हणटात जैलांत आसल्यारय खंय आसल्यारय जेजू आसल्यार संतोश आसा साक्ष साम पावल आनी तो अशें बरयता वस्वर 34 काय म्हणटा सोम्याते सदांच तुम्ही संतोष पावा परत्यान हांव सांगता संतोष पावा सोम्यातय संतोष पावा कोणाय थंय न्हय खंयच्याय वस्तून थंय न्हय आनी ह्या संवसारांत बिलकुल संतोष ना मगाळ भवानी म्हळी ह्या संवसाराचो संतोष क्षणीक आनी साम पावल म्हणटा सोम्यातय संतोष पावा साम कीर्तन 30:7 देवाचें उतर आमकां धर म्हण सांगता पळय संतोष पावा सोम्यातय संतोष पावा आनी सोमी हो संतोष आमकां दिता आनी ह्या क्रिस्तियनाच्या काळार 3ऱ्या हप्त्याक आनी नतलां पेसाक भोव लागीं आमकां पावतना सोमी निजाकी आमकां संतोष दिता आनी देखून कीर्तन कितें म्हणटा 30:7 काय म्हणटा सर्वेस्परातय तुमी तुजो संतोष सोदो सर्वेस्परातय तुमचो संतोष सोदा तुजो संतोष सोद फायंड डिलायट इन द लॉर्ड सर्वेस्परातय संतोष सोदो ते दळा तुझें काळीजत रेखता तें तो तुका दितलो खंडीत दिता देव आमचे विशयान चिंता गॉड थिंक्स ऑफ यू गॉड थिंक्स ऑफ अस आमकां संतोष दिवंक तो चिंता जेजू थंय ताच्या येण्यातय संतोष दिवंक देखून आमी हांगासर आसा आनी खंडीत समी संतोष दिता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया तुमकां सोम्यात संतोष मेळ्ळा गी ना मेळ्ळा गी आज मेळटा गी ह्या मुखल्या हप्त्यान मेळटा गी डेफिनेटली कोणाक पुरा मेळटा हात वयर करा न्ही सांगा जेजूक म्हाका संतोष आसा तुजें तें आसा तूं म्हाका दिताय तळी भिडून देवा घरगान या प्रेज हिम फॉर दीस ग्रेस ह्या कृपे खातीर संतोशा खातीर हांव जाणा कितल्या लोकांक न्ही आमी मेळटा रितीरेन फाटल्या दिसांनी हांव मोडी गेलो एका कुटुंबाक तांणी म्हळें आमी सोम्यातय नातिल्ल्या वेळार आमकां संतोष नातिल्लो पूण केन्ना आमी सोम्याक वळखले हांव सोम्यातय आयले हांव आमी मात न्ही एक दोगां मात न्ही सगळें कुटुंब सोम्यातय आयले आतां संतोशा वयर संतोशांच्या घरा गेल्यार पुरो हो दादलो आनी ती बायल आनी कोण तसो बापूय ताची आवय आनी तसो एक भुरगो 4-5 जाणां वा तांच्या घरा या म्हूण बघता तांच्या घरा रावया म्हूण बघता कित्याक आज सांजचे थंय तांच्या कुटुंबान संतोष आसा त्या सोम्यान आसा गेला कित्याक ती सोम्याचेर पातयेल्यान सोम्या थंय आसात पयलें नातिल्ल्या वेळार कितें लुकसाण जालें पूण आज सोम्या थंय आसोन
एक साक्षी एक कुटुंब आनी असलीं कुटुंबां मस्त आसात तुमी आसा जावंक बरो सुमया थंय आसून तुमकां संतोश मेळ्ळा सुमयान तुमकां संतोश बरीत केल्या सुमयान तुमकां मात तुमची कुटुंबां केल्या तुमच्या मोगाचें हांग केल्या व्हेरी गुड सगळें देव करता मुगाळ बाबा आमी कालें करचें आमी कालें आपणावचें सुमया आमकां कितें दिता तो संतोश ती सोडवून आमी घेवची देखून मुगाळ बाबा आमी आज देव जेजूचे येणे आमचे थंय जातना संतोश आसता तर आज कितें करियेत आयचें वाचपां ह्या दिशेन कितें सांगतात तुमचे मुखार आज नियाळाक 3 संगती हांव दवरतां आय प्लेस बिफोर यू 3 थिंग्स आज देवा थंय आमकां कोणाक संतोष मेळटा म्हणून वय देव आमकां तो दिता तर आमी तो कसो घेवचो कसो आपणावचो कशें साक्ष जावचें हे 3 विशय नियाळया प्रेज द लॉर्ड हालेलुया सुमया खरगां दिवया पयलें आमकां संतोष सुमी दिता म्हणून न्ही आनी आमकां आपयता आनी ह्यो 3 संगती आज कळीत करता पयल्यान आमी कितें करियेत आमी हेरां विशयन सांगयेत सिस्टर विशयन हांवें सांगलें कुटुंबा विशयन सांगलें पण आमकां कित्याक संतोष ना आमकां मेळाचे मेळटा सुमी दिता सुमयाचो संतोष सगळ्यांक आसा सगळ्यांक मेळाचे देखून पयलें आमी कितें करचें आयच्या पयल्या वचपांत हो उल्लेख आसा आयजाया 61 पयली आनी दुसरी वोळ आमी काडल्यार प्रवाद इसाया प्रवादी प्रवाद करता कोणा विशयन प्रवाद केलो जेजू विशयन सोडवणदारा विशयन हो जेजू सुमी सोडवणदार कसली सोडवण हाडता कसली बरी खबर हाडता आयजाया 61 पयली आनी दुसरी वोळ काय म्हणटा सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा कित्याक ताणें म्हाका अभिषेक केला दुर्बळ्यांक बरी खबर दिवंक दुबळ्यांक बरी खबर दिवंक पापसल्या काळजाच्यांक बरी पापसल्या काळजांच्यांक बरी करूंक मागीर कैद्यांक सुटका आनी बंदींत असलेल्या मुक्ती परगट करूंक बंदीत असलेल्या आनी मस्त संगती आमी मुखार वशान 10वी वोळ वाच 10वी वोळ आयजाया 61:10 देवाचें उतर घाल म्हणटा हांव सर्वेस्पराती संतोषतलो हांव सर्वेस्पराती संतोषतलो मागीर म्हजो आत्मो म्हज्या देवातय उल्हासतलो म्हजो आत्मो म्हज्या देवातय उल्हासतलो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया देखून सुमी संतोष दिता म्हळ्यार हो प्रवाद इसायान केल्लो जेजू थंय जारी जाला की ना आनी उपरांत जेजू आयल्या उपरांत सोडवणदार बरी खबर जावन आयल्या उपरांत सुमार इसायाचो प्रवादी 700-800 वर्सां आदीं गेल्लो पूण मागीर 700-800 वर्सां उपरांत जेजू आयल्या उपरांत जेजू तसो उल्लेख करता लुकाचो एवांजेलिस्ट 4:18 आनी 19 वोळ सर्वेस्पराचो प्रेरक आत्मो म्हजेर आसा दुबळ्यांक बरी खबर कैद्यांक सुटका सर्वेस्परान दया माया दाखोवचे वरस पासारूंक जेजूचो मॅनिफेस्टो जेजून हें केलें आनी उपरांत त्या एवांजेलान लूक चॅप्टर 4 आमी वाचता 20 and 21 20 आनी 1 वोळ कितें म्हणटा देवाचें उतर 20 आनी 1 वोळ वाचून जातास पुस्तक कवळून सिनागोगाच्या पेद्या लागीं पण जेजून हो कवळो हेंचो वाचप इसायाचो प्रवाद वाचलो मागीर तो कवळ पेद्या लागीं दिलो मागीर आनी तो बसलो आनी काय म्हणालो थंय आसल्या समेस्त तांचे दोळे ताचेर कंसून थंय आसल्या समेस्त तांचे दोळे जेजूचेर कंसले मागीर तो तांचे लागीं म्हणालो आतां तुमी आयकले हे पवित्र पुस्तकाचें वचन आयचे दिसा खरें जालें आतां आयकल्लें हे पवित्र पुस्तकाचें वचन आज खरें जालें इसायाचो प्रवाद जेजू थंय जारी जालो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया केदळा मुगाळ बाबा आनी भयणी आमी जेजूचेर पाती येता सुमी सोडवणदार तो म्हाका खरो संतोष दिता म्हणून जेजू थंय हो प्रवाद जारी जाला तर आज जेजू थंय आमी पाती येतना आमचे थंय हो प्रवाद जारी जाता जेजू कित्याक आयिल्लो ते सगळें आमचे थंय जाता देखून पयलो विशय आमी पातये जाय जेजूचेर विश्वास जेजू खरोच सुमी सोडवणदार
तो प्रवाताचे ते जारी जाला आज आयकल्लें वाचप तुमच्या आयकोपांत जारी जाला खरें जाला तर आज आमचे दय आमी पातयतना खरें जाता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया तुमकां पातयनी आसा जेजू थंय विश्वास आसा गे देखून तुमी हांगा आसात नाजाल्यार खंय आसता जाल्यार आज एक दीस हांगा आसचे ना तुमी आज कोणाक जेजूचेर विश्वास आसा ती येतात तान येतात बुखे येतात दॅट्स फॉर यू आर हियर आज जेजू ताचे थंय कितें प्रवाद तो जारी जाला तो आमचे थंय जारी जाता दुसरो विशय आतां जेजूचेर पातयेल्यार पावना आमी आसल्यार पावना पूण जेजू कितें म्हणटा आयच्या दुसऱ्या वाचपांत आनी तूं कशें आमी मुखार वेचें सांबाळ म्हणटा दुसऱ्या वाचपान 1 Thessalonians 5:16-24 16-20 वळ आमी सवकास या ही उतरां वाचा तुमी पयलें वाचल्यान जांबरो पण आतां जेजू दुसऱ्यान आमकां सांगता आमी पाती येतना जेजूचेर विश्वास दवरतना मुखार वचचें एक संबंद आमचो देवा थंय कशें मुखार वेचें 16वी वळ काले म्हणटा सदांच खुशाली जाया जेजू म्हणटा सदां खुशाली जाया पातयेनी निरंतर सदां खुशाली जाया मागीर कळनासतना मागा कळनासतना मागा पळया निरंतरी कळनासतना आनी कसलें मागणें असलें तसलें मागणें न्ही आमी चडावत मागचें घालें देवा हें दी तें दी आमी विचारचें इंटरसेसरी आमचें मागणें जाय जे सांबाळ म्हणटा खुशाली जाया संतोशान मागा कळनासतना मागा आनी खंयचें मागणें सोर घडीत आनी देवा कर सोर घडीत आनी देवा कर गांदिया सकड बरें आसूं दी बरें ना आज आमकां समस्या आसात व्हडली बरें आसा बरें ना संतोष आसा दूख आसा हर एक घडीत आनी देवाक अर्घां दिया थँक गॉड इन एवरी सिट्युएशन हे मागणें जेजू आमकां सांगता जेजू समी सोडवंदार म्हण आमी पाती येता देन थँक गॉड फॉर एवरीथिंग मागीर सर घडीत आनी मागीर कालें बरयलां क्रिस्ता जेजूच्या क्रिस्ताच्या एकवटांत आसल्या तुमचे तावन देवाक इतलेंच जाय दुसरें कांय नाका तुमी संतोष पावचे मागाचे हर एक घडीत आनी अर्घां दिवचें एक इंग्लिशांत कंतार आसा तुमी आयकलां गे हांवें तवळ तवळ आयकुचें Count your many blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. Count your blessings, name them one by one, and it will surprise you what the Lord has done. तुमची बेसांवां मेजा आज मागण्यान कोण बेसांवां मेजता तुमी मेजतात गी सुमया थंय कोण आसात ती बेसांवां मेजतात एक एक बेसांव देखून देव आमी कितें आसा तें पळयचें आनी ह्या खातीर देवाक अर्घां दिवचें हे देवाची अपेक्षा आमी देवाक अर्घां दिवचें पूण मोगाळ भवान म्हणी जर तुका संबंध ना तूं अर्घां दिनाय तर कितें जाता मुखार पळया मुखार सांबाळ म्हणटा आमकां 17 दिता 19वी वळ 1 Thessalonians 5:19 मुखार वाचल्यार कितें म्हणटा पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाका म्हळ्यार कालें पवित्र आत्म्याच्या वाटेर अडखळ घाली नाका देव तुका भरता तूं कितलीं बेसांवां मेजताय पळय कितलीं ताका अर्घां दिताय कळनासतना मागताय भरता चड न्ही चड बेसांवांनी पूण तूं घेनाय तर जायना आनी घालें अडखळ घाल नाका मुखार घालें बरयलां प्रावादीक उतरांची बेपारवा करिनाका कोणी तुका प्रावाद करून सांगोंक बरो अशें जाता हितून न्ही प्रावाद म्हळ्यार घालें प्रावाद म्हळ्यार प्रॉब्लेम न्ही तुमचे समस्या सांगचे न्ही प्रावादी करतलो देव तुका कशें पळयता ताणें तशें सांगिजे हाव गॉड लुक्स एट यू प्रवाद करतल्यान देवाच्या मोगांत आसा जाल्यार एक देणी आसा जाल्यार देणी वापरतल्यान मोग ना जाल्यार देण्याक कांय फायदो ना मोग आसा जाल्यार तो तुका पळयतना देव कशें पळयता आनी देव तुजे विशयी कितें चिंता कितें न्ही कितें तो बगना ताका आसा तुजे विशयी तें तो कळीत करता
प्रभात कर. He tells you about God. How God looks at आमचे ते. देखून मोगाळ भवानी म्हणी सैतना किडें दिनाका पवित्र आत्म्याच्या वाटेर रडकळ घालनाका प्रावादीक उतरां तूं कितें करनाका बेपारवा करनाका तांची मागीर मुखार मुखार घालें बरयलां त्या सगळ्यांची परीक्षा करणं सगळ्यांची परीक्षा कर. प्रावाद म्हळ्यार आपणान हो देवा सोगी प्रावाद हो ह्या मनशाचे चिंता आपगी वा हें सैतानान घाल्लें गी वारोवन पळयजे सकट प्रावाद समानांत. देखून आमी वारोवन पळोवची कृपा आमकां आसाची मोगळ बाबांनी तुवें मागीचे. हांव आय प्रे ऑलवेज हो प्रवाद देवा तुजे तावन जाल्यार ब्लेसेड तुजे तावन न्ही जाल्यार आय रिनाउन्स तुज्या नांवान हांव सांडटा हें म्हाका नाका. देखून वारोवन पळोवन बरें कितें आसा तें काणगे म्हणटा सांबाळ मागीर मुखार खंयच्याय तराचे वायट जावं तें पयस करा. खंयच्या तराचें वायट जावं पयस करा मागीर मुखार समाधान दिता तो समाधान दिता तो देव तुमकां सोर वाटांनी तुमकां पवित्र करूं. सोर वाटांनी खंयचें पुरा पवित्र करता मुखार वास सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्या वेळार तुम्ही सगळेच प्राण आत्म कूड निर्दोषी सांबाळलेले आसो मागीर मुखार जाणे तुमकां आपोवणे दिला तो सदां विश्वासी तशें आसता हें तो करतलोच. प्रेज द लॉर्ड हालेलुया. पळया मोगाळ भवानी म्हळ्यार आमी देवाचेर पाती येयल्यार जेजूचेर पाती येवन तो प्रवास संतोश आमचो जाता आनी ताचे थंय सळावळ आसा कारण मुखार गेल्यार देवान कितें आमकां दिलां ताचे खातीर ताका अर्गां दिवन मागल्यार निरंतरी देवाचे न्हय आसले तें सांडल्यार देव कालें करता आमचे थंय कितें आसा तें पळय म्हण तो आशेता. सैतान कालें करता तुजे कडेन कालें ना पळय तें पळोवंक करता. सैतान आमचे कडेन कालें ना पळय देखून आमी रडचें म्हजे कडेन हें ना तें ना आसले खातीर देवाक अर्गां दी देवाचेर पातये आनी अशें अर्गां दिवन मागणें कर मुखार वच. देव तुका विश्वासी आनी हें सगळें करता तुजें तें. ही विल सॅंक्टिफाय यू. तो तुका भरता तें आनी तुका संतोशान भरता. आनी उपरांत कितें जाता तिसरो विशय आयसो तूं देवा थंय आसल्यार संतोश आनी त्या संतोशान तुका भरोवन तो संतोष तुका देवा हेरान थंय दिवंक जाता वांटूंक जाता. तितलें मात न्ही तिसरो देव तुका साक्ष करता. आयच्या वांजेलान पळया देवान कोणाक साक्ष केलो कोणाक तुमी आयकोना कोणाक साक्ष केलो जुआंवक स्नानीक जुआंव देवाक साक्ष जालो आनी स्नानीक जुआंव म्हणालो हांव एक ताळो मात्र. ताचे कडेन विचारलें तूं कोण हू आर यू आमचे कडेन विचारल्यार तूं कोण कालें म्हणटाय तूं आमी कालें म्हणटा हांव फादर हाणील रतीर दिवचो पदराप कालें दिवचो रतीर दिवचो आमी म्हणाचे हांव देवाचो भुरगो. आय नो हू आय एम हांव कोण म्हजे थंय कोण आसा म्हजे थंय देव आसा हूज आय एम. I know I have God. देव म्हजे थंय आसा देव म्हजे थंय वावुरता. हांव सैताना कितें दिना कोण कालें सांगता तें गरजेचें न्ही देव कितें सांगता. God tells me. देखून स्थानीक जुआंव बरें करून वळखलो जेजूक वळखलो आनी ताकाच तो वळखला. कोण जेजूक वळखतात तांकां तांची वळख जाता खरी वळख. स्थानीक जुआंव देखून साक्ष दिता हांव ताळो. आय एम दी वॉयस आय एम नॉट द वर्ड. हांव ताळो. आनी तो म्हणटा मुखार कालें म्हणटा तो म्हणटा हांवें ताच्या पांयाच्यो वानव सयत काडूंक हांव योग्य न्हय. हांव स्नान दिता उदकान पूण म्हजे उपरांत येता तो स्नान दिता पवित्र आत्म्यान. मुखार भवानी म्हणी जर तर स्थानीक जुआंव ताची वळख ताका आसा सुमयाची वळख आसा हें कशें साध्य जालें. स्थानीक जुआंव विशीं एक प्रवाद केल्लो तुमकां कळीत आसा की खंयचो प्रवाद खंय बरयलां लूक चॅप्टर 1:15 काडा. लुकास वांजला वसर 1:15 वळ इतल्यार आमी आखेर करया.
लास्ट आमी साक्ष दिजे तर आमकां आमची वळख आसा जे आनी देव आमचे विशयन कितें सांगता तो प्रभात आमी पातयेजे आनी देव आमकां तशें करता ही विल डू इट कित्याक देव विश्वासी देखून हांगासर स्नानीक जुवा विशयन एक प्रभात केला तो जल्मच्या पयलें 1:15 लूक 1:15 कितें बरयल्लें सर्वेस्परा मुखार तो वर्तो जातलो तो वर्तो जातलो सर्वेस्परा मुखार तो जुवा बाप्तिस्त मागीर वायन आनी आमालाचें कसलेंय वायन आनी आमालाचें कसलेंच तो घेवचो ना मागीर आनी ताच्या आवयच्या कुशीन ताच्या आवयच्या कुशीन आसतानाच तो पवित्र आत्म्यान बरोवन आसता पवित्र आत्म्यान बरोवन आसा मोगाळ भवानी म्हणी केदळा स्नानीक जुवा पवित्र आत्म्यान भरलो आवयच्या कुशव्यान म्हळ्यार केदळा हा केदळा मरियेन एलिझाबेथची भेट करतना पळया तो जल्मोच्या आदी देवान ताचे विशयन कशें चिंतलां योजन घाला एक प्रावात हो मनीस व्हरतो ह्या मनशाक देव व्हरतो करता आनी हाका एक साक्ष करता आनी हो प्रावाद उपरांत न्ही आवयच्या गर्भांतच आसतना पवित्र आत्म्यान भरला लोक समजलास 1:40 आनी 1 वळगडा लोक 1:41 थंयसर मरियेन एलिझाबेथीची भेट केल्ल्या वेळार नामान आयकतना मरियेचो नामान जुवां बाप्तिस्त तांची भेट जाता कोणाची भेट जाता जुवां बाप्तिस्त आनी जेजूची एनकाउंटर आनी ह्या भेटेंत सोमी ताका पवित्र आत्म्यान भरता आनी देखून आज जुवां बाप्तिस्त म्हणटा हांव ताळो आनी देखून जुवां बाप्तिस्त म्हणटा ताणें देवाक जेजूक साक्ष दिली आज तुका आनी म्हाका जेजूक साक्ष दिचे कशें आज तुका आनी म्हाका आमी संतोशांत आसाचे हो संतोश आमी जोड हो वांटीजे आनी साक्ष दिजे हाका एकच वाट खंयची वाट आमी पवित्र आत्म्यान भरचे वी नीड दी होली स्पिरिट देखून मोगाळ बाबा आनी भयणी आमचे दोळे धांपया लेट्स क्लोज आवर आयज सगळीं दोळे धांपया देव आमकां बरो संदेश दिता तिनी वाचपानी शिजूतय आमकां खरो संतोश आसा शिजूतय आमी पाती येतना आनी तो संतोश आमी घेतना आमच्या मागण्या मुखांत आमच्या संबंदा मुखांत तो संतोश आमी वांटतना हेरान आनी उपरांत तो संतोश आमी आसा कारण जेजूक साक्ष दिवं तसोच आमी आमकां कृपा दिता मागया तो संतोश आमचे थंय आसूं निरंतरी आमच्या कुटुंबांनी आसूं मोगाच्या मनशां थंय आसा जावं आज आमच्या एक संगतीन संबंदान कितेंय आसूं पूण सुमी आसा आमकां संतोश दिल्लो आमकां मेळोवंक घेवचो तो ह्या क्रिस्तिनाच्या काळार प्रतीक कृपा दिवचो आज विशेष कृपा सुमी आतां ह्या बलिदान आमी जोडून घेवया आमेन उबी रावया आमच्या भावार्थाची उसारणी आमी सांगता करया एका सेवाक सतमंता सर पददार बापतो सर्गा आनी पृथ्वीचो दिस्या आनी ना दिस्या सर्व संसार रचणार आनी एका सुम्याक जेजू क्रिस्ताक सतमंता देवाचो एकलो स्फूर्तो सर काळा आदी बापातावन सलमला देवतावन देव उजवाडातावन उजवाड खऱ्या देवतावन सरलो करो देव तो देवतावन सलमला ताका रसूंक ना बापाच्या सैमासो ताचे वरवीं सर्व वस्तू केल्यात आमा मनशां बसोत आनी आमचे सोडवणे बसोत सर्गार तावन तो देवलो आनी पवित्र आत्म्या वरवीं हांव गोवान मरियेचे उदरी ताणें कूड घेतली आनी तो मनीस जालो आनी आमचे बसोत पॉन्स पिलाताकाल ताका कुर्सार मारलो ताणें कश्ट मरण सोंसलें आनी ताका आनी पिलो आनी पवित्र पुस्तका प्रमाणे तिसऱ्या दिसा तो पुनर्जिवान जालो सर्गार सरलो आनी बापाच्या उजव्याक बसला शिव्यांची आनी मेल्यांची मनसबी करूंक वैभवान तो परतून येतलो आनी ताच्या सुवडकेक शेवट आसचो ना आनी पवित्र आत्म्याक सतमंता ईश्वर आनी जीव दाता तो बापा आनी पुता दाव निपसला बापा आनी पुता बराबर ताका समसरको नमस्कार आनी महिमा फावो प्रवाद्या वरवीं तो उलयलो एकाच पवित्र कातोलीक आनी धर्मदत्ता वरवीं स्थापलेले देव सभेक सतमंता
पातकांच्या बक्षण्या खातीर एक पवित्र स्नान आसा म्हूण म्हणटा आनी मेल्ल्यांच्या पुनर्जीवनपणाक आनी ससनाच्या जिविताक विश्वासून रावता आमेन. मगाळ भाव भयणीनो, देव आमकां ताचे थंय संतोश बरीत करता, आमची मागणी तो आयकता. त्या समयातय बावडटान विश्वासान आनी मोगान आमची मागणी आमी समर्पण करया. सर्गींच्या बापा, पुयत सभा सोलोनवरच्या आमच्या बापा साहेबाचेर, घुवळ्यांचेर, धार्मीक आनी लायक मुखेल्यांचेर तुजे बेसांव घाल. तुज्या पुता जेजूचे गुंडायेचे वळखीन तांचो मिसा वावर करूंक तांकां तुजे कृपेन भर मन मागता. जावा बापा आमचे मागणे आयक. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या कुटुंबांतल्या सर पिडेस्त आनी प्रायस्त भाव भयणींक तूं राख आनी सांबाळ. तांणी भोगचें एकसुरपण कश्ट पयस करच्या कुटुंबाच्या सांद्यांची जतन आनी मोग तांकां सदांच लाभसो कर म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. येवका दिसता बोवारी जमो जाल्ल्या आमी सोमेस्तांनी नतलां फेस्ताक तयाराय करता आसतना तुज्या पुता जिजून आमकां दिल्लो खरो संतोश जिवितांत जिवो दवरूंक तुजे मिसांव उर्बेन फुडें व्हरूंक तुजो आदार दी म्हूण मागता. बापा आमचे मागणे आयक. आमचे दोळदांबिया मौनपणी आमच्यो गरजो सुम्या मुखार आमी दवरतना प्रत्येक तरान मागया अख्ख्या संवसारा खातीर खंयसर अशांती आसा संतोश शांती स्थापन जावं. रशिया, युक्रेन, इस्रायल, पॅलेस्टिना मध्ये आमच्या गांवांत, देशांत, प्रत्येक तरान मणिपुरांत आनी ह्या दिसांनी क्रिस्तांचो काळ आमी आमच्या कुटुंबांनी संबंधान आनी विविध कडेन खंय सुम्याची कृपा गरज आसा, संतोष सोडवण गरज आसा आमी मागया. सुमी आमकां स्मयिस्ता बरी एकल्यांक संचे खातीर आमी मागता. प्रत्येक तरान कोणें मागणें विचारलां संघा आमी मागता म्हूण बसयलां. तांचो उडास करया, संतोश बरीत करूं, ताच्या विशेष कृपे दिनांनी बरोवंक चोर आमची मागणी आशिर्वादीत करूं. हे मागणी हांव करता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. संतोष त्या दिसा कानी गोगे ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तू करिये बापा, स्वीकार तू करिये बापा. संतोष बरितायच्या वर्त्या दिसा कानीक घेऊन आमी आयल्या बापा, ओपून दिता वर्त्या मोगान तुका स्वीकार तू करिये बापा, स्वीकार तू करिये बापा. म्हज्या बाबेनो, म्हज्यान तुमचे बलिदान सर पदार्थ बापाक मानतात असलें सामून मागात. तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनकनी महिमेक आमच्या अख्ख्या पुयसेबेच्या अदबाक सर्विस्पोर मानून घे. मोगाळ बापा, सगळ्या काळजान तुजी भक्ती करूं की बली आमी तुका समर्पिता. तुज्या गणित पदवेन सोडवणेच्या वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक वांटो दी. हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. आमची काळजां उबारुया. आमीन. सर्वेस्परातय भूभारता सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्पोरा पवित्र बापा, सर पदवीधरा आनी सासनाच्या देवा, सर काळी आनी सर थंय जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगळ्या प्रवाद्यांनी परगडले. उतरां वरत्या मोगान हांव कुवार मायेन ताका सांबाळलो. जुवान ताची वाट तयार केली
आनी तो पवित्रसाची वळख दिली. आपल्या जल्माच्या प्रभेक संतोषान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें. तो आमचे मदें येवचे वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलेलीं ताका मेळ्ळो. आमी सगळीं गितां गावन वाकणेची देखून आतां देवदतां बराबर आनी सर्गीच्या दळबारां सांगाती तुजे महिमेचे कीर्तन आमी निरंतरी गायता. सर्गानी संसार भरला तुझ्या वैभवा उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे सर्वेस्पराचे नावी येता ताका जय जय उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे उसगी तुकाचे. बापा करूस पवित्र तू सगळ्या पवित्रपणाची सर तुझ्या पवित्र आत्म्या धाडून हिंदनी पवित्र कर मागता सांग ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपले कुशेन कसमरान सुसुंगवेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या आशिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परस जेवण जातस ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या आशिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्यान सासणी कराराचें रगत पातकांचें बक्षांनी मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत तें वारवतलें. हे म्हज्या उडासाक करात. बावरता सो गुट परगटुया सोमी जेजू मेरो जेजू जीवन जाला जेजू नव्यान येतलो जेजू नव्यान येतलो. बाबा जेजूच्या मरणस आनी पुनर्जीवनपणास आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिवीत सोंड आनी सर्वांची काळ सुख समर्पिता. तुजे मुखार येवंक तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासांव आनी जेजूची कुडणग सर्तल्या आमी समेस्तान पवित्र आत्म्यावर एकठांय कर म्हण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अखे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुझे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भगवन बापा पीटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रतिमोगान वाडय. पुनर्जिवंतपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परचळीत मुखामूळ पळेवंक फावो कर. आमी समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागताव. अवकार मरिये देवाचे माये संगती भाग्यवंत धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटूं दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर.
जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुतावरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू उतर पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत सर्वोद्वेदार बापा सर्ववंदना आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना आमेन. सुमयातें आमकां खरो संतोष मेळटा जें कितें ह्या संतोशाक चडवण एक अडखळ हाडटा तें सगळें आमी सुमयाक समर्पण करया. ह्या घडये सुमया स्वतो संतोष ती चडवण आमचे थंय जारी सामनोन पावडतान विश्वासान मोगान जेजून शिकयल्लें मागणें आमी सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज सामकें येवं तुजी खुशी सगळ्या सदा तशी संवसारान जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचीं पथकां बगोस आनी आमकां ताळेन पडोवंक दिनाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार. गुन्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमचे सर्वराज जेजू क्रिस्ताचें परवशान तृप्तल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय. पिडेशडेंतली आमकां गुण कर. सैतान दुस्मार त्या पासांतली खंती बेसारांतली आमकां निवार आनी सोराकांत आकलासांतली आमकां वाटय. कित्यार स्वर्गी पदवी आनी महिमा जी ससनाच्या ससना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुजे दम दोतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र बावडताचेर दिश्टी घाल आनी तुजे कुशे प्रमाण तिका शांती दिन एकवटान सांबाळ. तुमची येताय राजवड सरयताय ससनाच्या ससनाक. सुमयाची शांती सदां काल तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. एकामेकाक पळोवन संतोशान सुमयाची शांती आमी दिवया. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर. देवाचे शिळये संवसाराचे पाप करतले आमकां क्रिस्ताची कुटण रगत आमी सेव करता. हांव तुमचेर जडती आनी कास्ट्रेन तुमचे काकुळती आमच्या आत्म्याक तशेंच करीन भलायकेन भाव भयणीनो पळया तुमी जेजू क्रिस्त आमकां खरो संतोष आनी ताची सडवण दिता तो. देवाची शिळी संवसाराचें पाप करता ती हे शिळेच्या जेवणाक आपयल्ल्यान ती सुभागी. सुमया तुवें म्हजे बदलचे म्हाका फावना तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. क्रिस्ताची कुटण तुका सेवच्या काळीजे यात्रेक मोगाळ सोम्या जेजुराया ये तूं म्हज्या काळजांत धन्या. दादोस तूं कर येण्यान तुज्या. स्वागत स्वागत जेजू सोम्या संतोषाना स्वागत करता. स्वादेकेसा प्रीत मोगाच्या राव तूं काळजान म्हज्या. प्रार्थुया. कनवळ्या बापा ह्या तुज्या दैवीक जेवणाच्या बळान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या सल्माच्या परबेक आमी उर्बेन आनी संतोषान तयार जावं. हे आमी मागता जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सोबे आसो. आनी सर पदवेदार देव
बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून या जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. ये जेजू आमच्या सोम्या सोडय आमकां पातक्या